Hi guys, welcome back again with a new video and a new topic. So Jayesh is here, your host, your well-wisher. So Radhe Radhe. लोकांक मरे आजकाल कितें कमी दिल्या अशें दिसता म्हाका आनी गोंयच्या लोकांक बाय पर्सनली तुमी तुमच्या हाजेर आवाज जर काडपाना तुमच्या हाजेर जर सपोज उलोवपाना जाल्यार कांयच चेंज जावपाना. प्रमोद सावंत असो हो सीएम असो तो सीएम असो आशिल्लो हे तशें आयिल्ले हे मिनिस्टर अशे 40 मिनिस्टर चोर हे म्हणून कांयच फरक पडना. जे पर्यंत तुमी कोर्टान पावना जे पर्यंत तुमी कितें व्हडलें कितें सीन करिना ते पर्यंत कांयच फरक पडपाना. तो सीएमूच उरतलो आनी तुमकां खबर आहा तो सीएम आतां तो आपली खुर्ची खातीर राखपा खातीर कितें कितें डिसिजन घेता. तुमी आतां पळोवपाक शकता हे म्हादयीचो जो इशू एक बस हाडयली आमची गोंयची बस थंय हाडयली आनी लायक तेंच्यांनी वायलन्सो दाखयलो. प्रोटेस्ट नाशिल्लो तो वायलन्सो आशिल्लो. बस हाडप हे ते दॅट इज वायलन्स दॅट इज नॉट प्रोटेस्ट. हें म्हादयचें उदक आसा तेंचेर ते कांयच रायट्स दाखोवंक शकना. उदक फक्त मनशांचें आसना उदक जनावरांचें आसता. ती जर रिवर डायवर्ट केली जाल्यार ते जनावरांनी कितें करपाचें तेंच्यांनी गोंयांत येवपाचें आनी गोंयांच्या घरांनी भोंवपाचें. लायक हांव सांगता तुमकां हे आतां हे जे वेजिटेरियन्स हे आसता पळय आमचे हर्बिवरस एनिमल्स आसता तेंचे प्रेडिएटरू आसता लायक बिबटे वाग हे ते सगळे. सपोज हे हर्बिवरस आसता पळय ते उदक हे ते पिता सो ते सगळे येयले विलेजीसींनी आनी गांवांनी जाल्यार तेंच्या फाटल्यान तेवूय येतले. सो हे वाघांचे हत्ते आमीच हाडटले. जशें हांव तुमकां मेन्शन केलें की आमचे थंय गवारेडे येता हे गवारेडे येता या दुसरे एनिमल्स येता बिबटे येता लायक ब्लॅक पॅन्थर येता हांवें मेन्शन अशें केलां पळय. पूण आमकां ते कांय करिना. बाय पर्सनली आमगेर लायक कुत्रे आसा हे ते आसा सो आमकां ते कुत्रे सेफ करता. पूण जेन्ना हे वाडटले जेन्ना हत्ती येतले सकयल जेन्ना दुसरे लायक डेंजरस एनिमल्स येतले सकयल तेन्ना आमकां कळटलें आमची मिस्टेक. कित्याक गवारेडे कशें आसता गवारेडे नॉर्मली तुमचे वाटेर वचना कोणाचे वाटेर वचना ते तेंची पिलां आसत जाल्यार इन द सेल्फ डिफेन्स ते एग्रेसिवनेस दाखयता. ना ते कितें मोडटा पयलीं आमचे थंय दुकोर येताले ते दुकोरांत येवपाचें बंद जालें कित्याक हांगा हंटींग जातालें सो ते मागीर भिवपा लागले आनी ते मागीर बंद जाले. आनी नॉर्मली लायक गव्हर्मेंटान ते टॉयलेटीचे म्हणजे स्वच्छ भारत अभियानांतल्यान टॉयलेटीचे म्हणजे टॉयलेट दिवप हे केलेले पळय तेन्नाचे व्हाळांनी लोक आखपाचे बंद जाले. मागीर सो ते कशें जाताले ते खावपाचे येताले सो तेजे वासान ते सदां वर्सान वर्स येताले आनी ते जेन्ना बंद जाले पळय तेन्ना ते आतां दुकोरूय येवपाचें बंद जालें. सो कॉमन सेन्स इज दॅट आमकां अंडरस्टँड करूंक जाय. भरपूरशे जाण म्हणटा पळय झाडां जितली रोयत जाल्यार तितलो पावस चड पडटलो. आरे झाडां रोवपाचें रिजन कशें सांग तुमकां लिंक कशें आहा तें. झाडां आसत जाल्यार थंडाई मेळटा आनी ते कंडेन्स ढग आसता पळय तेजो पावस पडटा. आतां झाडां आसता ती जस्ट तेंच करिना झाडां वारोय कंट्रोल करता ऑक्सिजन लेवलूय वाडयता. जी गरमी गोंयांत जाता पळय तेजें मेन रिजन आसा आमी झाडां कट करता आनी लोकांक घरा बांदपाक दिता. मोस्टली दिसले हे लोक सगळे भायले आसता दिल्लीकास महाराष्ट्रीयन कर्नाटकियन्स भरपूर. बाय पर्सनली ती आतां बस हाडयली पळय कर्नाटकाचे लोक कितें दाखोवपाक सोदता आमकां तुमचे हांगा कामां येता. गोंयांत तुमच्या ते दुबय अशें दिसता न्ही गोंय हांगा कामां येता. आनी जो आमचो तो विजय सरदेसाय MLA एक्स MLA उलयता पळय MLA उलयता पळय तो खरेंच सारकें उलयता. आसूं तेणें पास्टान कितें केलां तें म्हाका हें मॅटर जायना. तो मात आतां जें उलयता पळय तें सारकें उलयता. सीएमाक रायट आशिल्लो मिलिटरी धाडूं जाय आसलें तेणी थंय व्हडले हायर ऑफिशल्स धाडूं जाय आसले. जेन्ना ते प्रोटेस्टरांक बरो बडेक मार पडलो भंय दिसलो न्ही ते प्रोटेस्ट बीन बंद जातले. कित्याक तुमी म्हादय तुमी नेचराक डिस्टर्ब करता. घट्टर कट केलेत तुमी अननेसेसरी. डबल लेन ट्रॅक तो ट्रेनीचो घालता पळय तो अननेसेसरी आहा तेजी गरज सुद्दां ना. गोंय आसा येदोसो टिंबसो आसा इंडियेर ती तुमी कर्नाटकाच्यानूय व्हरपाक शकता. तो प्रोजेक्ट आहा तो तुमी तो आनी खंयचे दुसऱ्या स्टेटींतल्यानूय व्हरपाक शकता जंय ऑलरेडी ट्रेन ट्रॅक आहा थंयच्यान. गोंयच्यानूच कित्याक व्हरपाक सोदता कित्याक गोंयांत हे बाय मिनिस्टर हे आमचे आसा पळय जे कोण मिनिस्टर हायर ऑफिशल आसा ते बाय हे मिनिस्टर इनवॉल्व आसता लँड स्कॅमिंगान. हे जमीन आमची विकता पळय भरपूरशे कायदे काडले. इवन लायक हांवें पर्रीकराक सुद्दां रायट म्हणना पर्रीकरान सुद्दां कायदो काडलो पळय मुणकार कायदो हे तो कायदो तेन्ना भरपूरशी मायग्रेशन्स जाली. भरपूरशे लायक आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन धवळीकर सगळे लागलेले आसा न्ही. आरे जेन्ना पोर्तुगीजा टायमा वयली जमीन ही ना कोणाच्या नांवार आशिल्ली पोर्तुगीजा टायमार तुमी हांगा रावो सुद्दां नाशिल्ले म्हाजे पुर्वज हांगा आशिल्ले जाल्यार आमी हांगा मुणकार आनी तुमी भाटकार कशें. आनी मुणकार सुद्दां ना कोर्टान केस आसा फायनलूच जायना ते तेंचे तेच झगडटा.
अरे तुम्ही ढवळीकर म्हणटा, अरे तुम्ही कोण? तुम्ही बामण स्वता, तुम्ही सांगता तुम्ही बामण, तुम्ही फ्रॉम ब्राह्मिन्स, तुम्ही फ्रॉम महाराष्ट्र, तुमचे ओरिजिनल लायक जिन्स सुद्धा आहा ते महाराष्ट्रीयन जिन्स आसा. बाई तुम्ही कशे गोंयकार म्हाका एक सांगा. आनी हांव तुमकां घाटी म्हणना, कित्याक घाटी अशें कांय लॉजीक नासता. घाटा वयलो येयल्लो घाटी, तुमी घाटा वयल्यान देंवन येयल्या सो तुमी घाटी तशें. आमी तुमकां घाटी म्हणना. हांव नॉर्मली कोणाक घाटी म्हणटा? जे पिवोन अशें रस्त्यार लयटा, जे पिवोन बुरशेपणां करतात तिंकां घाटी म्हणटा. आनी तुमी त्याच कॅटेगरीन येयल्लेले आसा. तुमी हांगा आतां तुमी रावता, तुमी सेटल जाता, आतां एक 10 वर्सां 5 वर्सां 20 वर्सां रावलेले आसा तुमी आतां हांगा. तुमी तुमचीच जमीन आतां विकता बिकॉज यू आर सपोर्टींग प्रमोद सावंत. कित्याक प्रमोद सावंत तो घाट्याक सपोर्ट करता. इन शॉर्ट तुमी तेका तुमची जे तुमी आतां जमीन हांगा बारीक कुडक्याची आसा पळय तुमगेलें कितें तोच डिस्ट्रॉय करता. तुमी बिंदास एसीन रावता, बिंदास लायफ आपली हें करता, कित्याक तुमकां बिजनेस मेळटा पयशांनी, सगळे स्कॅमांनी तुमकां फायदो येता. बट वॉट अबाउट गोवन्स? म्हाज्यो कितल्योश्यो पिळग्यो हांगा आसा गोंयांत. मात ढवळीकारान आमची भरपूरशी जमीन खाल्लेली आसा. बाय पर्सनली हांव कोर्टान सुद्दां गेलो न्ही, कोर्ट इज लायक तिंचोच आसा, गव्हर्मेंटाचोच आसा. सो तो सुद्दां डिसिजन स्लो प्रोग्रेसीव जाता, स्लो वर्सांची वर्सां. कित्याक भरपूरशे केसी ऑलरेडी लँड केसी ऑलरेडी कोर्टान आसा, त्यो आजून केन्ना सॉल्वूच जावना. आनी भायर बसने भरपूरशे मिनिस्टर उलयता, MLA उलयता, ते स्वताच्या स्वार्था खातीर उलयता. हां आतां जो विजय सरदेसाय उलयता, इवन लायक तो कार्लोस पेरेरा उलयता, हां ते भाय पर्सनली कितें तरी चेंज हाडपा उलयता. हां तेंची पास्ट कितें आहा पळय आतां, इवन लायक कार्लोस पेरेराली पास्ट कांय नाशिल्ली. ही इज लायक म्हणजे हेच एका तो रावलो दिसता इलेक्शना. ही इज व्हेरी गूड कॅन्डिडेट, हांव मानता. इवन लायक आमचो विरेश बोरकर आहा RGचो, व्हेरी गूड कॅन्डिडेट. तशें कॅन्डिडेट आसूं जाय. जेन्ना तुमचें ऑपोजिशन स्ट्रॉंग आसतलें तेन्ना बाय पर्सनली हो जो रुलींग गव्हर्मेंट आहा तो भितलो. विजय सरदेसाय खरें तेजे कडेन आसा पावर तशी. तो एक CM आशिल्लो न्ही, तो रायट डिसिजन